विधी हडळकर, कारण तूं दोतोर इंजिनियर जालो आनी कोण जालो आनी तूं व्हडलो जाता अशें ना. तें एक फिल्ड आहा. पूण तूं कसलेंय फिल्ड घेतलें जायत जाल्यार आमी पळयता की यूट्यूबार बीन पळया. इवन उच्च शिक्षण आमचे भुरगे घेणारे IIT पासून शिकयणारे पापड सुद्दां करतात. पापड IIT केल्ले, IIT वचून भायर सर्वीस करतात, 5-10 वर्सांनी येतात. आमी पळयता की गोरवां म्हशी गायो पोसतात. कारण स्वताचो वेवसाय आनी स्वताची जे एफिशियन्सी आहा, जे काम करपाची ताकद, जिद्द ही खंय तरी कामाक लावन ती आडोन उरना. आनी ती जर जिद्द आनी एफिशियन्सी जर आसत जाल्यार तुका वयर वयर व्हरत रावता. आनी हेज्या खातीरूच कश्ट करूंक जाय. आनी हेज्या खातीर चड वेळ घेयना. हेज्या खातीर सरकार, केंद्र सरकार आसूं किंवा गोवा सरकार आसूं, आत्मनिर्भर भारत आनी स्वयंपूर्ण गोवा ह्या माध्यमान आनी पंतप्रधानान सांगलां की 2047 पर्यंत विकसीत भारत जावंक जाय. आयज आमी पळयता की भारत देश 4थ्या हेजेर आमचे इकॉनॉमी आहा. आनी जे तरेन काम करता ते तरेन सवलती आहा. सरकार फुडें काम करीत आहा लोकांच्या हेजेर, जाल्यार म्हाका दिसता जगाक कांय वर्सांनी आमी एक नंबराचेर पावतलेच. ते पावता आसतना आमी चिंतूंक जाय की अंत्योदय आमच्या प्रत्येक खेड्यापाड्या गांवांसून प्रत्येक जे दोंगराक आसूं शेवटचे पर्यंत आसूं तें घर सुखी आसपाक जाय. तेज्या पर्यंत शिक्षण पावपाक जाय. तेज्या पर्यंत असल्यो गोश्टी पावपाक जाय. कारण खुबश्यो गोश्टी आहा की काम केल्या शिवाय, तुवें स्वता तयार जाल्या शिवाय, तुजो वील पावर वाडयल्या शिवाय तें पयस फुडें पावूंक शकना. आनी तें जर केलें जायत जाल्यार तुमी आतां आयज शिकलां, तुमी तें बारीक काम करीत गेले आनी खंयचे तुमचे सोयरे दायरे आसूं कोणाच्या दुकानार एक सॅम्पल म्हणून दवरलें जाल्यार जरूर जेन्ना आमी पळयता की तुमी सगळीं जाणां जे आमी हांव चडसो गोळे आमच्या विशालाच्या दुकानारूच आसता. ल्हान ल्हान भुरगीं येता, तेजी बारीक बारीक चॉकलेटी कितें बारीक बारीक कितें ते आयटम आसता जाल्यार तीच घेवन येतात. हें दी तें दी आवय बापाय घरायता. असल्यो सुद्दां खंयच्याय गांवच्या दुकानार दवरल्यो पासून जाय जाल्यार 12-13 वर्सांची भुरगीं सुद्दां एक घेतली. तेच तशें जायत जाल्यार तुमकां प्रोत्साहन मेळटलें. आनी हांव मागता तुमचे कडेन प्रॅक्टिकली हांवूय बिजनसमॅन, हांव पॉलिटिशन मागीर, पूण जेन्ना आपली इच्छा आहा जायत, आपलें वीर आहा जायत जाल्यार तूं बिजनसान खूब फुडें पावतलो. आनी वर्ग आहा तुमचे कडेन लागल्या पेक्षा जास्त काम करपाची ताकद आहा. तुमचो घर संवसार चलोवन जास्त करून जर तुमी तुमचो टायम आनी इच्छा दवरली जायत जाल्यार ह्या मार्गान तुमी खूब फुडें पावतले. हेज्या बरोबर कमी पडटा जाल्यार बाकीच्योय गोश्टी करूं येता. आमच्या डिपार्टमेंटा अंडर सुद्दां फिशरीज डिपार्टमेंटान आमी नुस्त्या पासून एडेड वॅल्यू म्हणटा, व्हॅल्यू एडेड म्हणटा. म्हणजेच हाडप, आपल्यान तें मॉडिफाय करप, म्हणजे भाजप, कितें करप, टिनां करप, ताका सप्लाय करप, हेंय ताका तुका अशें व्हॅल्यू एडेडूच म्हणटा की जर तुमी तें हाडलें सोयी प्रमाणे केलें. कारण आमी आयज पळयता की चडशे लोक कशे आहा वॉट्सॅप आनी यूट्यूब, मोबायल हो सगळे बऱ्यांचे बरे वस्तू सगळ्यांचे यूट्यूबार गेले सगळें ज्ञान गावता. पूण कांय गोश्टी जे आमचे भुरगे जावं कोणूय तेचे एक्सिडंट जालो, नाका जाल्ले मोबायल व्हायरल करतात, आमी जे पळयता थोड्या प्रमाणान क्रायमूय पिड्यार करता. त्या मार्गान ना वयता, ह्या मार्गान वचत जाल्यार आमी खूब फुडें पावतले. 5 दीस कितें शिकला पळय सो तें तुमी परत त्याची प्रॅक्टीस करून आत्मनिर्भर भारत आणि स्वयंपूर्ण गोवा हे सरकाराचे एक ध्येय आसा. आणि त्या ध्येयांतल्यान आमी स्वताच्या पांयाचेर कशें उबे रावपाक जाता, कशें उबे रावपाक शकता, तो ह्या माध्यमांतल्यान आमी हो ल्हानसो एक प्रोग्राम वर्कशॉप ऑर्गनायज केल्लो. आणि तुमचो सगळ्याचो हो पुरेपूर
दिसता श्वेता सावडेकर आणि तुमचे जे नक्षत्र आसा सो ते म्हाका दिसता जुळा आसतले आनी हितूंतल्यान आमचे जे गोंय राज्य ल्हानशें राज्य आसता तातूंतल्यान सुद्दां टुरिस्ट स्टेट जाल्लें आसा टुरिस्ट डेस्टिनेशन आसा आनी सिल्क थ्रेड ज्वेलरी आयटम्स हे आयज कोणाकूय पयले म्हणटकीर आवडटा आनी हे आवडटा ते कितेंय वस्त कोणूय कितलेय पयशे दिवन घेवपाचो प्रयत्न करता सो त्या खातीर तुमी सपोज ह्या 5 दिसाच्या वर्कशॉपाक जे कितें शिकला सो तेजो परत फाटलाव करून आपूण ह्या शिक्षणांतल्यान सो थोडे तरी कमोवपाक शकतलो काय कितें आपले जे कडेन कला जी आमी निर्माण आत्मसात केल्ली आसा सो तेजेर कलेचो आपूण पुरेपूर फायदो करून घरा कडेन बसलेल्या आपूण मार्केटिंग करून तितल्यान कांय आपले सेविंग्स म्हणना जाल्यार जोडून कांय पदराक जोडून बिझनेस करपाक शकतलो काय सो हेजेर आमी सगळ्यांनी सपोज जर विचार केलो जाल्यार आमी स्वताच्या पांयार उबे रावपाक शकतली टू डेव्हलप माय आर्ट आणि अशेंच म्हाका लोक जोडत गेले जितली बायलो